आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात करून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात करून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात करून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात करून तू सलय म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लगी राव मुझे सखी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू संस्कृती कळय म्हाका वाटणीची दाखय म्हाका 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 मुझे सोवे कर जीवित नवे ये मुझे सोवे कर जीवित नवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो जेजू ते मोगाच्या भावान आणि बहिण्यानो संसारात मनीस जाल्या हर एकल्याक सुख दुःख कंत बेजाराय भलायकी पिडा कष्ट नष्ट म्हणले हर एकल्याक आसात एका ना एका काळार खंडी जावन हर एकल्याक ते आसात नातल्यार आसतले येतले पूण त्या कश्टांत त्या दुखांत त्या कंतेंत बेजारांत कोण सलवाता कोण देवाक वळखना तो सलवाता पूण कोण खरेंच देवाक वळखला ताच्या सुखांत या दुखांत कश्टांत या पिडे शिडेंत तो भियेना खावजेना आकांत ना कित्याक देर दिवंक शकलो आसा बोळ दिवंक शकलो आसा तुका राखसोन सांबाळचो एकलो आसा म्हूण तुका कळटा आसतना तूं संपूर्ण तरां ताज्या हातांत पडटा आसतना तसो तुका आदार दिता कृपा दिता देर दिता बोळ दिता मात्र न्ही तुका सांगात दिता देखून तो सांगात जोडूंक आमी सुकल्या तर आमच्या कश्टाक त्या वेळार खंय ती बेजाऱ्या वेळार देवा तावन आमी देवलाकचे भोगसने मागया आमी जोडूंक ना देखून हेरांक धैर्य दिवंक आमी सुकल्या तर एकामेकाच्या भोगसने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदर देवा अंदुखा बाबा भयणीनो उजगुनी अवसारो मनान चिंतो तोंडान सर वायट आदर म्हणून बरें सर आनी दैजी कांगिल्या ओम जापरा ओम सबोड वडप्रा या मसो सदा संवाद सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक अंदुखा बाबा भयणीनो मुझे कदरच्या सरस्पुरा देवा लागी विनंती करत प्रार्थना सर पददा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातका बुकसून आमकां ससण्याच्या जिविता पाव सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत Krista kaklota, Krista kaklota, Somya kaklota,
महिमा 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 देवा सर्गे आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस कोरा देवा सर्गेच्या राया सर्व वेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू प्रिसा बापाच्या एकल्या स्फोटा सोमिया देवा देवाचे श्रेणी तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकृत्य तो बापाच्या बोजात बसला आमचे मागे मानो त्या पवित्र सांगावे देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकच तो स्वामी एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थोया सर्गीच्या अभो मंगळ बापा आमच्या कष्टाकंता वेळा संपूर्ण तरण भावडता पुरुषपाती विश्वास पण तुझे सृष्टीन धावून येऊक आणि तुझ्या हातांत पडोंक तुझा आदरणी आशीर्वाद करपा जोडूंक तू आमकां वाट दाखय हे मागणें करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे धर्मदूतांची कृत्या अध्याय 18 वाक्य 9 तावन 18 पर्यंत धर्मदूतांची कृत्या अध्याय 18 वाक्य 9 तावन 18 पर्यंत अशें आसता एक राती दर्शना मुखांत सोम्यान पावलाक म्हळें भिये नाका उलय वगो राव नाका हांव तुजे सांगता आसा आनी हांव कोणाच्यानी तुका बादा करूंक तांगचें ना कित्याक मुजे म्हणले साबार जण ह्या शारांत आसात अशें पावलो कोरितांत 1.5 वर्सभर रावलो आनी देवाचें उतार तांकां परगट करतलो पूण गल्लियो हाकायान रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळ्या संगता मेळोन पावलाचेर उपराटले आनी ताका धरून नितीसलाक ओडून व्हरून गेले ते म्हणाले वो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो जुदेवानो खंयच्याय अक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी आडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणिकायेन कान दितो आसलो पूण हे शब्दांक नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक संबंध जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुमीच तें इतिहास करून घेया तसल्या संगतींनी मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना अशें ताणें तांकां नितीसलांतलें भायर केलें तवळ तांणी सक्तांनी मेळोवन सोस्तेनेसाक सिनोगोगाच्या अधिकाऱ्याक धरलो आनी नितीसला मुखारच ताका आपयलो तरी पूण गल्लियोन ह्या खंयच्याकी लक्ष दिली ना पावलो अंतियोकाक पाटी येता पावलो आनीकी साबार दीस कोरिंतांत रावलो उपरांत भावाक आदेवस म्हणून प्रिसिल्ला आनी अक्विला सांगता थारुंदन सिरियाक गेलो केंकरे पावताच ताणें आपल्या माथ्याचे केस तसयले
कित्याक तशी ताची आंगोन आसली. देवाचें उतार. देवाचे ओडोपकार. Hallelujah, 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 Krista jai jai. Hallelujah, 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 Krista jai jai. Krista jai jai, hallelujah, Krista jai jai, hallelujah, Krista jai jai, hallelujah, Krista jai jai. सर्वेस पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16:20-26 पर्यंत. John's Gospel chapter 16 verses 20 to 24. सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी सुस्कारन रडतल्यात, पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतले. प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या म्हूण दूख भोगता, पूण ती भुरग्याक प्रसूत जातास संवसारांत एक मनीस जल्मलो म्हणल्यार संतोषान आपणे सोंसिल्ल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना. तुमच्या विशयांतय तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरें. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तो तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. तो दीस येतास तुमी म्हज्या लागीं कितेंच मागचे नात. सतत हांव तुमकां सांगता, म्हजे नामी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशा जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत म्हजे नामी तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. देवाचें उतर हें. वांखणे तुका क्रिस्ता. अजून पर्यंत म्हजे नामी तुमी मागलेले ना. मागा आनी तुमकां मेळटलें. हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो. जेजू थंय तुमचो संतोष भरपूर करूंक जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल संघ वस्ते रितीर जाली. 30 आनी 5 जाणां ह्या रितीरेंत आसलीं आनी सुमार 7-8 नेणटीं भुरगीं आसलीं. नेणटीं म्हळ्यार धाकटीं भुरगीं. आनी ह्या वस्ते रितीरेंत एक आवय 2 भुरग्यां सांगता आसली. धाकटुलें भुरगीं आतां KG आसा, व्हडलें भुरगीं आतां 10वेंत आसा. आयले वर्स ह्या भयणीचो पती अंतरलो 40 आनी 8 वर्सांच्या प्रायर. तो मरोन 1 म्हयनो खालीक जालो. कालच्या दिसा भरती 1 म्हयनो जालो. आनी म्हयनो जावच्या पयलेंच ही आवय आपल्या 2 भुरग्यांक घेवन हांगा रितीरेक आयिल्ली. आनी रितीच्या सुरवेच्या दिसा हांवें पळयल्लें तिका आनी तिच्या 2 भुरग्यांक खंतींत आसलीं, बेजारांत आसलीं. पूण काल रितीर जावन म्हाका ती मेळोंक आयली. आनी ती आवयत म्हणाली, मस्त खंत म्हाका आसली फादर, मस्त दूख म्हज्या काळजांत आसलें फादर. हांवें सांगलें त्या भयणीक, हांव जाणा भयणी, कित्याक तुज्या पती खातीर आमी हांगा मागून आसल्या. 1 म्हयनो तो व्हडला कश्ट जाला. लंग इन्फेक्शन जावन ICUंत आसलो. मात्र ताजे मोरणे हांवें लायव्ह हांगा पळयल्या. तुमची आनी तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्या हर एकल्याची खंती हांवें पळयल्या. तशें म्हणटा ती भयण म्हणाली, पूण आतां हांव हळू जालें फादर. येताना हांव ओजें काण घेवन आयिल्लीं, खंत काण घेवन आयिल्लीं, दूख काण घेवन आयिल्लीं, पूण आज हांव हळू जालें फादर.
तिची खंत काण घेवन तिची दूख काण घेवन तिची बेसाऱ्या काण घेवन तिचे कश्ट काण घेवन ती कोणा सरशी आयिल्ली? आनी कालच्या दिसा 1 म्हयनो जालो मात्र तिचो पती सरोन. जेन्ना तुजेर कश्ट येतात, आकांत येता, तुका पिडा दोसता, जितले बेगीन तूं जेजूसाची येताय तितले बेगीन ते तुका तें दूख आसलें संतोशान बदलता. तूं जेजूसाची येवंक गळाय करताय, तुजें दूख, तुजी कंत, तुजी बेजाराय, तुजे कश्ट, तुजी पिडा तशेंच आसतली उरतली. पूण जितले बेगीन तूं उठोन धांवन येताय जेजूसाची तितले बेगीन तुका बुजोवन मेळटली. आज आमी वाचलें त्या पवित्र पुस्तकांत आयचो शुभ वर्तमान अवस्वर 16 आनी वोल्ट 16 ताचे वयर कितें बरयलां आयका? खंत आनी उल्हास. खंत आनी उल्हास दोनी आसा आमच्या मुखार. खंत नातलो मनीस कोण आसा? कश्ट नातलो कोण आसा? बेजाराय बोगानातलो कोण आसा? पिडा येनातलो कोण आसा? निराशी जावंक नातलो कोण आसा? सलवंक नातलो कोण आसा? एका ना एका काळार कश्ट येतलेच देखून जेजून म्हळ्यार माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 11 आनी वोळ 28. Matthew chapter 11 verse 28. येया मुझे सरशी. येया मुझे सरशी येया म्हणा जेजून. आनी कोणाक येया म्हणा? नाचतेल्यांक, संतोशान उठतेल्यांक न्ही. कोणाक येया म्हणा? ऐका, येया मुझे सरशी. सोमेस्त तुम्ही सोमेस्त येया, एकलो मात्र न्ही, दोग तेग सोमेस्त येया. कोण ते येया? कष्टतल्यानो कष्टातल्यानो येया. आनी वजन वयतल्यानो. वजन वयतल्यान, भर वयतल्यान, वजें वयतल्यान, कश्ट वयतल्यान येया मुझे सरशी म्हणून जेजून आपयला. देखून हांवें तें कतार केलें. येया जेजू सरशी कष्टातल्यानो, जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकान. येया जेजू सरशी कष्टातल्यानो, जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकान. ताका उलो मार तासो सांगा सोद, बेजाराये निरासल्या बाबा. ताका उलो मारा तासो सांगा सोदा, बेजाराये निरासल्या. आसा खाली कष्टातल्यानो मात्र न्ही, भुकेल्ल्यानो येया, तकलेल्यानो येया, अनाथानो येया, विधवीनो येया, पिडेस्तानो येया, सलवल्ल्यानो येया, भातक्यानो येया. देखून पळय जेजूसाची आयल्यार तुका कितें राखोन आसा पळया. तुमचें वजें काण घेवन येया, तुमचो भर काण घेवन येया, तुमची कंत बेजार काण घेवन येया. आनी जेजून कितें म्हणा? येया म्हजे सशी कष्टातल्यान, वजन वयतल्यान, आनी हांव हांव तुमकां विशेव आनी इल्ले दितलो. कश्ट दितलो, आनी इल्ली कंत दितलो, विशेव आनी एक दितलो. वजें तुमचेर घालतलो. विशेव दितलो. काही अप्रूप येतल्यांक काही इल्लोसो विशय, पूण आमी ज्यो सांगात आसल्यांक भरपूर विशय. गळाय करनाकात भाव भयणीन. जेन्ना तुका खंत, तुका बेजाराय, तुका इराराय, तुजें निरासपण, तुजें एकसरपण, ये जेजूसाची. ओडोली बाबान गायलें न्ही, एकसरपण बोगाना, आळसाय म्हाका धरीना, धांवोन येता जेजू म्हजो उलो मारता. जेन्ना म्हाका हें सत उगडापण जालां 32 वर्सां जावन, ना कंत, ना बेजाराय, ना म्हाका एकसरपण, ना निरासपण, ना सलवणी आयल्यार हांव त्या विशयान कांयच बेजार पावना. पूण संवसारांत आसात मनीस, इल्लेशें कितें जालें त्याच दुखांत, त्याच कश्टांत, त्याच पिडेंत, त्याच निरासपणांत, त्याच सलवणेंत जिवन आसात. देखून ताच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता
जो असं शुभ वर्तमानावस्वर 16 आणि 20 तावन 26 पर्यंत जेजू तू सांगता ऐक आपल्याशी सांग. सतत हांव तुमकां हा सांगता, सतत हांव तुमकां सांगता, एक वेळ येतलो, एक वेळ येतलो, तुम्ही सुस्कान सुस्कान रडतले, हा तुम्ही सुस्कान सुस्कान रडतल्यात बेनाकात. हा संतोष रंग बसोन आसात. पुन्हा दैत्याच्या घरा पण आज आमचो भाव हांगा जिल्सान हांगा आसा, ताज्या बापायचो भाव अंतरला ताज्या केरळांत ताज्या कुटुंबाची परत न्ही. आतां हांवें व्हिडिओ पळयलो लायव्ह, ती दुकानांत आसात. पूण हांगा बसयली आमी, हांगा बसून आमी देवाचे उतार आयकत आसतना. पूण तशेंच ह्याच वेळार जायते जाण आमच्याच माय गांवांत जायत्याच्या घरा आज मरना जाल्यात, ती दुखेस्त जाल्यात. एक वेळ येतालो, एक काळ येतालो, आमच्या हर एकल्याच्या घरांनी मरणा जातली ती भियेनाकात. तुम्ही आस्कारन सुस्कारन रडतल्यात. रडोंक आसा, कोणाक रडोंक ना जाणान की कोणाक रडोंक ना? कोण धरणी फोंद आसात पळय तांकां रडोंक ना. धरणी वयर आसल्यांक रडोंक आसा. आस्कारन सुस्कारन तुम्ही रडतल्यात. पूण संसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो. पळय कितें पळय, आतां मरणाच्या घरा तुमी वेतात, तांकां संबंध जाली बरोबर रडतात, आस्कात सुस्कार सोडून न्ही. पूण उरली तांच्या घरा बर्थडे सेलेब्रेट करतलीं, जुबली सेलेब्रेट करतलीं, कितें फेस्त परब म्हणून कितें दाबाजो आचरण करतलीं, ती रडटा. ते संवसारांत आसलीं कितें करतलीं? पूण संसार तवळ खुशाल बरीत खुशाल आसतलो. बरीत आसतलो. तुम्ही जाणान की कालच्या दिसांत युपींत असलें वारें आयलां की हॉलाची काल मेलछावानी म्हणटात पळय, शिटी समेत ट्रस्सां समेत तुबोवन गेल्या, दाखयल्या तांणी. आनी ते होर्डिंग बोर्ड आसा न्ही तो उबोवन येताना बशे एकलो ताका धन रावल्लो, तो बोर्ड वाऱ्यार उबला, वय वाऱ्यार असो उबोवन येता, पाको उबोल्ल्या बरी. 94 जाणां मेल्यांत त्या वाऱ्याक, त्या धुळीक. कितल्या जाणांची घरां गेल्यांत, रूख परतल्यात. तांकां आज कुशेलाय आसा सांगा? पूण आमची घरां सुरक्षीत आसात, आमी सुरक्षीत आसा. कोणी उबोवन वचोंक ना, कोणाच्या घराचे पाके उबोवंक ना, संतोश बरीत आसात वय मू. मणिपुरांत 5 जाणांक पास्टरांक आनी ताच्या सांगात्यांक ते जिशी मान उडयला मणिपुरांत. ती कुटुंबां दुखांत आसात, खंतींत आसात. पूण आमी हांगासर संवसारांत खंयसरी तरी आतां दूख आसा भाव भयणीनो, खंत आसा, बेजार आसा. आमी केदाय मागण्या करतना चिंतना आमी भागी ह्या वेळार, ह्या काळार, ह्या जाग्यार आमी सुरक्षीत आसा. ते झुजावच्या त्या जाग्यांनी, इराणांत, त्या गाजांत, त्या लेबनानांत, त्या इस्रायलांत, युक्रेनांत कितलोसो लोक, हजारांनी लाखांनी लोक आज घरदार नासतना, खावंक जेवंक नासतना, आसरो नासतना कश्टांत आसात. पूण त्याच वेळार जायतो लोक हॉटेलांनी बसून माजा मारून आसात, खावन आसात, पार्ट्यो करून आसात, पिवन आसात, डान्स करून आसात, बरोबर न्हेसून आसात. पूण हांकां एक दीस येतलो वेळ. आनी जायते फावटी तुमकां सांगलां, आमचे भाव थंय गल्फांत काम करतले, थोडे म्हाका सांगतले आमकां कश्ट पावता, कश्ट. हे आमचे आत पळय साहेब, शेख दीस आनी रात म्हणल्यार बरी आमी तांची बुट्टी चाकरी करीचे, गुलामा बरी आमी काम करचे. ते बरे माजा मारतात. आमचो भाव लिगोरी केदाळ म्हणटालो, तांकां माजा फादर, आमकां सजा. पण हांवें सांगलें त्या भावाक सांगून आसतालो, एक दीस येतालो तुका माजा तांकां सजा, देखून ताका आतां माजा सरकार, हांकां आनी की सजा. कितें गेलां तुमी जाणात मू, गल्फांत, कुवेटांत, दुबयंत, कतारांत कितले मिसायल पडल्यात, बॉम्ब पडल्यात, आनी कितले पडोवंक आसात. देखून संवसार कुशाल बरीत आसतना तुमी भियेनाकात भाव भयणी. एक सांगणी आसा न्ही, सुकी कोली पडटना जिवी कोली आसतली खंय. आयकल्या तुमी? सुकी खोली पडटना जिवी खोली
देखून कोणी रडटा तुमी आसनाकात एक दीस तुमी रडतल्यात ती आसतल्यात सगळ्यांक आसा भाव भयणी आसोंक आसा रडोंक आसा देखून वयर कितें म्हणलां कंत आनी उल्हास पूण तूं सोम्या आसाय तर सोम्याच्या एकवटांत आसाय तर आमी हाज्या पयलीं वाचला न्ही जुवांच्या वांजेलांत हांव 20 आनी वळ 19-21 जॉन चॅप्टर 20 वर्स 19 to 21 जेजू तांच्या सगळ्या नातिल्ल्या वेळार ते भियाल्ले कावजेल्ले आकांतले आनी काळोखांत खिळी घालून बसयल्ले म्हणटा देवाचे उतर ऐका त्या सायतारा सांजेर जुदेवांच्या बियान शीजदारा दांपून भितर एकठांय जावन जेजू आसले. सांगात आसतना ते भियोंक नात जेजू तांच्या जावन खाण वेल्ल्या वेळार ते भियेल्यात जुदेवांच्या बियान दारांक खिळी घालून ते भितर बसल्यात तवळ जेजू तांचे मदें गाद येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो शांती तुमकां म्हणालो मुकली वळ इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. आपुणूच किळयल्ले हात दाखयले उक्तें केल्लें कडवळ दाखयलें आनी सोम्याक देखतस सोम्याक देखतास सोम्याक पळयतास शीस संतोषान भरले. देखून नाही म्हणजे सोम्या सोवे जियेतेल्या देव देता शांते सोम्याक नांव वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा ताची सोम्या सोवे जियेतेल्या देव देता शांते सोम्याक नांव वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा आमी वाचता पळया न्ही लुकाच्या वांजेलांत वचत 2:25 सिम्या म्हणलो एकलो खंय आसा त्या वेळार सिमिया नावाचो एक मनीस लूक चॅप्टर 2:25 सिम्या नावाचो एकलो मनीस जेरुसलेमान येतलो नितिवंत आनी देवबिरांतीचो नितिवंत मनीस तो देवबिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन आसलो. खंय आसलो वाट पळोवन आनी ताचे ते पवित्रत्मा पवित्रत्म ताजे ते आसलो देखून सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयले खरीत तो मोरासो ना म्हणून पवित्रत्म्यान ताका कळीत केल्ले. आशा कितें सरस्वतीच्या क्रिस्ताक हांवें पळय म्हणली आशा पवित्रत्म्यान तो बरला क्रिस्ताक राखोन आसा आनी त्याच पवित्रत्म्याच्या प्रेरणा खाल तो देवळाक आयलो. देवाळांत आसलो भाव भयणीन सोम्याच्या पांयां तळा तो आसलो. पळया न्ही तुका कंत बेजार आसतना खंय तुज्या इश्टांक सोदून वचनाका सैऱ्या धैर्यां सोदून वचनाका बरें विंगड तुज्या पांयां तळा बस. 12 वर्सां पयलीं हांव कॉलेज शिकतालो त्या दाळ मैसूर हांव दुसऱ्या हातू आसलो 2nd इयर आनी 3rd इयरांत म्हजो एकलो सिनियर आसलो आनी 1st इयरांत एकलो भाव आसलो. 1st इयरांतलो आनी 3rd इयरांतले बरे क्लोज फ्रेंड्स इश्ट ते आनी 3rd इयराच्या ज्या भावान बरें पॅन्ट आनी शर्ट नवें ताडिल्लें उंबण सुकात घाल्लें कोणी मोसरांत तें नव्यात ब्लेडीन चिरिल्लें चिरल्या उपरांत बादला मुजेर घालो आमी केला म्हणून आमी चिंतूंक की ना पळोवंक की ना मात न्ही सगळे कितले जाण आसले 1st इयर 2nd इयर 3rd इयर सांगात मेळोन सगळ्यांनी मुजेर बादलाम घाल्लो कित्याक हे दोगी बरे इश्ट म्हणून म्हाका पळोवंक जावना म्हणून म्हाका मोसोर म्हणून हांवें चिरला म्हणून बश्टा तांकां स्वप्न पडिल्लें गी म्हणून स्वप्नांत पळयल्लें गी म्हणून तांणी हांवें चिरूंक की ना वचूंक की ना पळोवंक की ना आपडूंक की ना सगळ्या कम्युनिटींत सुमार आमी एक 60 वयर आसले हांव सगळ्यांनी म्हाका सोर केलो. न्हीद हा गी म्हाका रावंक जाय गी म्हाका नाका मोद्यान रातीर हांव उठून गेला कपेलाक मोद्यान रातीर उठून वचून कपेलांत बसून हांव जेजूचेर म्हजी दिश्ट घाल रडोन आसा मागोन आसा. आनी त्या वेळार हांवें चिंतलें असल्या समाजांत असल्या संस्थांत असल्या कुटुंबांत कित्याक रावचें म्हणून चिंतून आसतना नाका पुरो आनी 1 वर्स न्ही कशें कॉलेज करून भायर या म्हूण चिंतना हांव कुर्सायल्या जेजूक पळोवन आसतना जेजू तावन एक म्हाका उतार आयिल्लें आनी ते उतार कितें म्हळ्यार पुता हांवें तुजेर बदलाम गेले सगळ्यांनी तुजेर बदलाम घाला पण हांवें तुजेर बदलाम गेले. आज भाव भयणीनो कोणें म्हजेर बदलाम घाल्लो ते पुराय संवसारांत आसात
जेजून म्हाका घट्ट धरलो, उखलून धरलो. मोद्यान रात्री उठून गेला हांव. जेच्या पांयां तळा म्हाका धैर्य मेळ्ळें, जेच्या पांयां तळा म्हाका कसाय मेळ्ळी, जेच्या पांयां तळा जेजूनच म्हाका वय वाट उक्ती केली. हाच्या पयलीं हांवें तुमकां दुसरे साक्ष सांगल्यात 2009 हांव तुजे खातीर मेलां, तूं म्हजे खातीर जिये म्हणून. 10 दीस हांव ताज्या पांयां तळा बसून मागणें करनासता. जर तर त्या आकांता वेळार कश्टा वेळार हांव मनशां सशीं गेलो, सला दिता आसले, सोड रे नाका रे, हे रे आमच्या तूं जॉयन जा रे. देखंत कश्ट आमचेर आयल्या वेळ तुजे दिश्टावला, मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. कश्ट आमचेर आयल्या वेळ तुजेर दिश्टावलाय, मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता. देखून कश्ट आयले म्हणून तुमी भिये नाकात. जाकोबाच्या पत्रांत वचून 1:12 सांगता नेंगी, तुजी वरवणी जाता, तुजी तपासणी जाता, तुजी परीक्षा जाता म्हणटा देवाचे उतर. ऐका, जाकोबाच्या पत्रांत वचून 1:12, कष्टांच्या वेळी दृढ रावता आणि त्या वेळार कष्टा वेळार, पिडे शिडे वेळार, सलोनी वेळार, निरासल्या वेळार, एकसुरो आसल्या वेळार कोण तो मनीस दृढ रावता? तो मनीस भागी तो मनीस भागी. आणि ताची वरवणी जाता. तुझी वरवणी टेस्ट. आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. तुझी वरवणी जाल्ल्या उपरांत जॉबाची वरवणी जाल्ल्या बरी, जॉबाची परीक्षा जाल्ल्या बरी, त्या परीक्षेन तूं उत्तीर्ण जाताय जाल्यार त्या वरवणेन तूं देवाक मानवालो जाताय तर जॉबाक पळय 2 वांट्यांनी वय मू वय की न्ही, ताका 2 वांट्यांनी पाटी वेळ्ळें की ना. तुका तयार केला मैमेचो मुकुट खंय ती वळ वास मुखार ताची वरवणी जातस. जातस. आपलो मोग करतल्यांक देवान बसयल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. देवान बसयल्लो, देवान तयार केल्लो मुकुट तूं जोडटलो. मनशांक थंय चोळा न्ही, कोणशाक दवरा न्ही. ओ देवान बसयलेलो मुकुट तुका जाय, कुरो तुका जाय, किरीट तुका जाय, महिमा तुका जाय. घट्ट राव, दृढ राव, थीर राव. देखील हांवें जायते फावटी म्हणलें तुमी आयकलां, तुवें सगळें होगडाव न्ही, तुजो भावार्थ जेजू तुवें होगडावंक नाय, तर तुवें कांयच होगडावंक नाय. तुवें सगळें होगडावणी जॉबा बरी, तुजो भावार्थ जेजू तुवें होगडावंक नाय तर तुवें कांयच कितेंच होगडावंक नाय. हांगा ह्याच वस्ते रितींत भाव नवीन, ताचे पतीन आनी ताचे 2 चेरके आसले. एकलो चेरको आतां 10वेंत आसा आनी एकलो बहुशा 8वेंत आसा. ते 2 चेरके 2 दिसा उपरांत गेले फाटी. ती आवय म्हजे सशी आयली आनी म्हणाली मेळून, फादर तांकां मागणें करूंक नाका, तांकां देवाचें उतर वाचूंक नाका, हांगा येवंक नाका, तांकां कित्याक गे म्हळें. तांचे एकच सवाल खंय, आमी पयलें रेत्रे येतले, हांव पयस पयस जावन येतले, म्हयन्याक येतले, हांव आवय बापाय आनी आमी भुरगीं सांगात येतले, हांव 4 जाणां आमी सदांच मागतले, हांव आमच्या बापायक अशें कित्याक जालें, देवान कित्याक म्हज्या डॅडीक अशें केलें. आजुनूय ते सवाल घालना आसा. देखून आमी मागाना, आमी देवाचें उतर वाचना, हांव सत मानिना म्हणटात. ह्या भयणीक हांवें सांगलें, तें हांव गडगडिल्ल्या वेळार कोण तुका लागीं आयली, कोण ताका पळोवंक आयली, कोण हें ताका सांगात दिलो, कोण ताच्या कुमकेक आयली, हर एका रितीन कोण ताका आस्पत्रेंत पळोवंक आयली, कोण ताच्या गरजेन पावली, कोणें आधार दिलो, कोणें बरें म्हूण दाखयलें. कुटुंबाची न्हय आसली तर ह्या दैवी कुटुंबाच्या संध्यान कितले हात उखलून कितली कुमक केली, हें तुज्या भुरग्यांक कळीत आसा गी म्हळें हांवें. आपणाचो मोग करतल्यांक कितें वाचलें आतां, आपणाचो मोग करतल्यांक, आपणाचो मोग करतल्यांक देवान बसयलो जिविताचो मुकुट तो जोडतलो. आमच्या यस आमच्या दैवी कुटुंबांत असो कितल्या जाणांक मारेकार पिडा शिडा आयली, कितल्या जाणांची अवघडां घडली. आज जायत्यांनी तो उपकार ते विसरून गेल्यात. तशें जाल्ल्या वरवीं आधार खंय जावन आयलो, कुमक खंय जावन आयली न्ही, दिल्ली देवान, पूण कोणा मुखांत ताका वळखल्या ताच्या भुरग्यां मुखांत, ताका सत मानतल्या भावार्थ्या मुखांत, ताजी सेवा करतल्या सेवाका मुखांत, ताजेर भावार्थ बरोवपाचें विश्वास दवरल्या विश्वासच्या मुखांत.
हे दोगी भुरगीं आनी की इतले धारून जाल्यात की ना आमकां मागण्या नाका आमकां रजार नाका आमकां उतार नाका आमकां रितर नाका आमचे देवाची उतार सांगता तुका हे म्हाका आमकां कितें जालां जाल्यार त्या वेळार आमकां कळना मगदलेन मरी प्रद्वारी स्त्री जावन जियेल्ली वयमू सगळ्या संवसारान तिचें खंडन केल्लें वय की न्ही केलें न्ही पूण निमाणे मोगाची जाल्ली कोणाक कित्याक सकडांनी तिका जेजूसाचे हाडले पात्रांक वयमू पूण सकट गेले फाटल्या पांयानच गेले निमाणे ती उरली पूण जेन्ना जेजून आपणाचो मोग तिका दाखयलो त्या घडये तावन ती कोणा सरशी रावली निमाणो श्वास पर्यंत जेजूसाची रावली न्ही संवसाराक फाटीं गेली संवसाराक फाटीं गेली जाल्यार तिची निंदा जाती आसली तिची कळकुलां जाती आसली मात न्ही तिची कितें म्हणटात लज हांव मर्याद काडून तिका जियोंक जाते ना पूण जेजूसाची रावली देखून जिवंत जेजू भेटुल्ली ती पळयल्लें आनी जिवंत जेजू भेटुल्लो तिका पळयल्लो देखून आज तुजे मुखार एक विसवण आसा तुका संवसारांत रावंक जाय की ह्या दिवस सांगातार रावंक जाय की म्हणलें संवसार आसकाले म्हणटा थोडे खुशाल बरीत आसा आतां साबार जाणां विशयांत आमी म्हणजे आतां कोणाची आमी खंत बेजार आमी आयकता ना त्या मनशाक खंत बेजार आहे पूण जायतो लोक ताची कितें करता निंदा करता केळकोळां करता कोडी काडटा या ताजे विशयांत कितें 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 उलोवन ताजें नांव पाड करता पूण जर तर तूं कोणी कितेंय म्हणून दिता पूण सोम्याच्या पांया ताळ तूं आसाय मरये बरी तूं पांया ताळ बसून आसाय कोणी पुरपुरल्यार तुका कांय फरक पडना कोणी तुजे कितल्यो खोडी काडल्यार तुका कांय फरक तूं ताजी सेवा करनत आसा जाल्यार तुका कांय फरक कित्याक विशय कोणाक बसयला तांकां गी तुका पुरपुरतल्यांक विशय बसयला तुजे कश्ट काडून कंत काडून बेजाऱ्या काडून तुजेच्या पांया ताळ्यान बसलाय तर तूं कसाय तुका विशय ताणें बसयला हो विशय जोडूंक देखून म्हज्या एका कंतरान तुमी आयकला न्ही जिनयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा जिनयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू कंतींची लारां ती आपटितात दपटितात कश्टांची मोडां ती बेश्टयतात कश्टितात कंतींची लारां ती आपटितात दपटितात कश्टांची मोडां ती बेश्टयतात कश्टितात मोडणाची चिंतना म्हाका कावजेनी हाडयतात सलवणेची वाट म्हजें जिवीत सवे बाडटा जिनयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोनी तावा जिनयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोनी तावासा राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका संडी नाका म्हज्या जेजू रिणाचें वोजें म्हाका धरनीक तें शेवटिता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता रिणाचें वोजें म्हाका धरनीक तें शेवटिता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता पोडाराचे कंत म्हाका दोळे म्हजे भिजयता शेजाऱ्यांचो द्वेश म्हाका जाग्यार तावन धांवडयता तशेंच वायटाची लज म्हाका तकली म्हजी बागयता अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता वायटाची लज म्हाका तकली म्हजी बागयता अपराधांची शिक्षा म्हाका सर्वांत हांव लिपयता मोसराची दिश्ट तांचें बरें करूंक आडयता लोकांची टिका म्हाका हर एक घडी रडयता जिनयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोनी जिनयेच्या पयणारा वासा
कश्टांच्या दोनी तामास राख म्हाका पाव म्हाका दिनाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडिनाका म्हज्या लुकाच्या वांजेलांत वचत 2 ओळ 30 आनी 34 ऐका अन्ना म्हणली एकली 7 वर्सां मात तिका तिच्या लग्ना जिवितांत कुटुंबा जिवितांत तिका सांगात मेळ्ळो आपल्या पोतीसो ऐका ते अन्ना नावाची अन्ना नावाची एक प्रवादिनी असली. एक प्रवादीन असली. ती आशेर कुळयेची आशेर कुळयेची धूप पानवेलेची ती आता चड उतारप्रायेची जाल्ली. आता उतारप्रायेची ती लग्न जावन 7 वर्सां केवळ 7 वर्सां मात्र तिका पवो जाल्ली भाऊ बहीण. लग्न जावन केवळ 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या आपल्या उपरांत दादल्या सांगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. ती विधव जाली. आता तिका 84 वर्सां 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोड ती भायर वचना. त्या घडये ती खंय आयिल्ली विधव म्हणून गो मेला म्हणून तकली धाडून बसोंक ना कंतीन बसोंक ना देवाळान ती आसली. त्या घडयेत हांव ती देवाळांत आसली. दीस रात उपास आनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली. फळ्यांनी ती देवाळांत आसली. उपास करतली मागणे करतली देवाची सेवा करतली. आता 84 म्हळ्यार कितली 84 -7 काडा 7 वर्सां न्ही काडा कितली जाली. हां तातूंत एक आनी एक 20 काडा म्हळ्यार 20 वर्सांच्या प्रायर तिका लग्न जाल्लें आमी चिंता. 50 आनी 7 वर्सां पर्यंत ती पळया नेंगी तिजी कंत कान गो मेला म्हणून तिजी एकसूरपण घेवन बेजाऱ्याकान घेवन ती संवसारांत कंतीत जियोंक ना बदलाक देवाळांत ती आसली. अन्ना आनी पेनिना विशयान तुमी आयकलां वय मू. पेनिनाक भुरगीं आसली अन्नाक नातली वय मू. देखून ती पेनिना कितें करतली तुक लायताली चिडयताली. आनी अन्ना तिजी तिणें चिडोवचें या तिणें ताका दोश्चें आयकोंक घरा बसतली की देखून कितेंय तुमकां अडकळ हाडटा ह्या संवसारांत. ते अडकळ येता तुमी भायर जे जाल्यार पयलीं जे तुमी जेजू सरशी तुमकांच तुमी हाडा देवाळाक आनी थंयसर तुमकां राखोन आसा विशय. थंयसर तुमकां राखोन आसा बुजोवन थंयसर तुमकां राखोन आसा बॉक्सांनी थंयसर तुमकां राखोन आसा आशिर्वाद सांगात देवास. देखून जेजून बेश्टें म्हणून ना आवय सांडीत बापूय सांडीत हांव तुमकां. आनी देखून आमी म्हणटा संवसार तुका सांडीत हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका खरेंत अनाथ तूं नेमाक हो संवसार तुका सांडीत रे हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका खरेंत अनाथ देखून तुमी आसकान सुस्कान रडटल्यात संवसार खुशाल बरीत आसतलो पूण कितें बरयलां बेगीस तुम्ही दुखेस्त जातल्यात. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचे दुख संतोषान पूण येतलो बदलतले. वेळ तशेंच उरचें नात रावचें नात भियेनाकात. देखून हांवें दाखलो दिलो न्ही ह्या भयणीचो 2 भुरग्यांक घेवन आयली. जेजूचे आयिल्ल्या उपरांत देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत बुजोवन जेजून दिल्ल्या उपरांत जेजून तिजो व्हरतो मोग करता कळिल्ल्या उपरांत काल येवन म्हजे कडेन म्हणटा म्हजी कंत बेजार म्हजें वजें जड सकट गेली फादर. कोणें काडली देखून आमी म्हणटा कश्टांत येयल्यानो वजन भोगतेल्यानो येया देतलो विशेव हांव तुमकां कश्टांत येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया. 2 हप्त्यां पयलें हांगा 2 पारां येवन पावल्यांत ती एकली भयण आनी एकलो भाव. आनी ताच्या उपरांत तक्षण मेळोंक जाय आसलें म्हाका तांकां म्हाका मेळोंक जाय आसलें. हांवें सांगलें ना रावा 4 वरां तुमी म्हाका मेळ्ळ्यात. 4 वरां म्हाका मेळ्ळी. 4 वरां मेळटना म्हाका अशें जालां तशें जालां म्हजो घो ना म्हाका इतले कश्ट आसा ते रीण आसा म्हजी 2 शिकचीं भुरगीं आसात अशें म्हणटाना हांवें सांगलें चुका नासतना तुमी येया आयची सकाळची शिकोवन तुमी आयकोना न्ही तितलें शिकोवन मागीर हांवें तांकां काण दिली. येता ती आयकोन वचा घरा वचून आयका आनी शुक्रार शेनवाराचें हप्त्यांत 1 दीस म्हणून येया सो वाटूक ती जाता ना येवनात. आमकां परत रेडीमेड सोल्युशन जाय फास्ट फूड
84 वर्सां देवाळान बसल्या अण्णा आनी आमकां फास्ट फूड जायचे, आमकां रेडीमेड जायचे. हाजे पयलीं हांवें तुमकां सांगून आयकलो भाऊ, म्हजी शिकोवन युट्यूबार आयकून हांगा मागण्या पावला पयले पटी सकाळीं आनी सांजेर वचून घरा वचून म्हाका फोन करता, फादर हांव आयिल्लो मागण्याक, आतां घरा फाटीं पावलां, हांव आयिल्लो म्हाका विजा जायची म्हूण मागोंक, म्हाका विजा येवंक ना. खंय आसा ससनी काय काणयो न्ही भाव भयणीन, हें आयकता तुमकां कशें बगता. एक लायिल्ली रोंपी बोट जावंक आमी राखता वय मू हय की न्ही. खंय ते जाकोबाच्या पत्रांत वचवर 5 आनी 7 आनी 8 गी ऐका ते बरयलां न्ही गी. ती सोसली काय आमकां असं कितें लायलां तर केणबो लायला, रूख लायला आनी कितें लायला. आता भावा भयणीनो, सोमी येता पर्यंत सोसणीक जाया. पळया न्ही गी, देखून वरोवणी जायचे जाल्यार वेळ घेता भाव भयणीनो. तुमी पयले पटी आयल्यात, पयले पटी आयल्या तक्षण अजाप जाता आमचें ते नाकात. तुजो भावार्थ पळोवंक आसा, तुजी विश्वास पळोवन, तुजें प्रामाणीक पळोवन, कितलो तूं ताका वळखलाय, कितलो तूं ताका सत मानताय, कितलो तुवें ताका स्विकार केलाय, कितलो तुकाच तुवें धुलाय, नितळ केलाय, पवित्र जालाय, हें गरजेचें. देखून सोमी येता पर्यंत तुमी सोसणीक रावा. पळया पळया. एक शेतकार पळया न्ही हें बरें समजता आमकां. एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. त्या भुमीच्या मोलादीक पिकाक तो राखून रावता. पयलेंसो आनी अकरेसो पावस येसर पयलींच्या पावसा कित्याक राखून रावता. कुसूंक बी ओंपूंक वय मू. निमाण्या पावसा कित्याक तो राखून रावता. पावस रावल्या उपरांत ते लुवंक. आज भाव भयणीनो आमी तक्षण आमकां जाय म्हळ्यार जायना. 84 वर्सां ती बसून आसली. सिम्या हांव सदां काळ त्या हातूं आसलो. अण्णा कळनासतना ती देवाळांत दुकांगळ येताली आनी रडोन मागताली. पळ मेळ्ळो की ना. साम्यूल जल्मालो की ना. जेजूक पळोवचे बाग हाका सिम्याक मेळ्ळें की ना. अण्णाक मेळ्ळें की ना. मागीर देखून कश्ट पडे ते सुका बरें गोत्ता तुमकां. कश्ट पडे ते सुका सिगादू. आमी आतां निरंतर 8वो दीस रितीरसो पुरो जाला. भोवमान पुरो जाला. उबे रावन पांय पडटात म्हणून आजू पळया न्ही गी. काल आयिल्ली ती भाव भयणी येताना दुखांत आयिल्ली, एकांत खंतीत आयिल्ली, बेजारांत आयिल्ली. काल हांसोन नासोन हांवें सांगलें न्ही गी किर्तन 120:6 आनी वर्ड 6 कितें म्हणटा. येताना तुमी दुखां गळोवन येतल्यात, फाटी येताना तुमी पेंड्यो वोवून येतल्यात म्हणटा देवाचें उतर. ऐका Psalm 126:6. रडत ती वेतात, रडोन तुमी येतात. घेऊन ओमचें बी गितां गावन परतून येतात. गितां गावन तुमी परतून वेतात. हाडून कोणशांच्यो पेंड्यो हाडून कणशांच्यो पेंडी. विजय आयल्या कोणाकच तो त्याच मापान फाटी धाडिना. पळया तुमी ताज्या पांया तळा मेलची शांती समाधान खंयसरी मेळना. देखून तो जोआच्या वांजेलांत हांव 14:27 जेजूनच म्हणा न्ही गी. जॉन 14:27 जेजून कितें म्हणा. जॉन 14:27 समाधान तुमचें ते हांव दवरून वेता. समाधान हांव तुमचें थंय दवरून वेता. म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक संवसार असलें शकना. समाधान तुमकां दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा. सोडा. तुमी भियोंचेय नाका. सोडा. हांवें तुमी जाय जाल्यार पळया म्हजी ती खंत काडी नाकात म्हणलें शिकोवन कितले 95 आतां 1,00,000 व्ह्यूज सर्च जाल्यात. तेदा म्हाका समजलें संवसारांत मनशाच्या मतीन कितें आसा. तुमी खंत काडली नाकात म्हणलें ती शिकोवन युट्यूबार 1,00,000 वयर जाणांनी ती आयकल्या. म्हळ्यार सर्त कितें मुझे कंतार आसा. कंती दुकान भरला मुझे जीवन. ते खंयचे खंय आसा ते तेदा तुमकां कळटा. H9. कंती दुकान भरला मुझे जीवन, खाली झाला मुझे शांत समाधान. चिंतून आसा करून हृदयान, खंयसर मेळात म्हाका निजबजवन.
कोणती दुःख आन बोरला मुझे जीवन खाली झाला मुझे शांत समाधान चिंतून चिंतून आसा करून रुदन खैसर मेळात म्हाका निजबुजवन अशें हांवलाले हांव गोपांत येवंक संगी जियेवंक अशें हांवलाले हांव गोपांत येवंक संगी जियेवंक तानेला हांव बुकेला हांव मोगाक तुज्या काळजांत न्हू तानेला हांव बुकेला हांव मोगाक तुज्या काळजांत इंपरे बरयल्ली हांव कंतींत आसतना बेजारांत आसतना जाणान कितें मी देखून तूं बरो अर्थ आसा गुंड अर्थ आसा जायतीं म्हजीं कंतारां जावं दी उल्हासाची ह्या कंतीची ह्या बेजाऱ्याची त्या परिस्थितींत आसतना आतां एक बरो एक दाखलो दिता जेसू तुमचें दूख संतोशान कशें बदलतलें आतां मुखली वळयका प्रसूत जावंक तयार जाल्ली स्त्री प्रसूतपणाची घडी आयल्या आतां जायत्यो स्त्रियो हांगा आसात आवय आसात भुरग्यांक जल्मलेले आवय आसात प्रसूतपणाची घडी एपटी उडासकारांनी संतोष बरी जावन नासोन नासोन तुमी भुरग्याक जल्म दिलो न्ही हा सांगा प्रसूतपणाची घडी कशी आसता कश्टांची आटे विटे दूख वय मग बनपास कळवळे आदल्या हप्त्यान वळवळे आनी कळवळे कोणाक म्हणून प्रसूत जाल्ल्या उपरांत हांगा कालच सांगा डिलिव्हरन्स जालें सकाळीं आमी थोडे दाखले दिवचे आसात ते दाखले आयकतना थोड्यांक विचित्र दिसता लज दिसता आतां प्रसूत जावच्या आवयक ते आटे विटे कश्ट आसात म्हणून प्रसूत जायनासल्यार रावल्या कितें जाता कोणाचो जीव येता आं तुजोय जीव येता आनी भितर आसल्याचोय जीव येता आतां प्रसूत जाल्ल्या उपरांत पूण ती भुरग्याक प्रसूत जाताच संवसारांत एक मनीस जल्मलो म्हणल्यार दूख विसराता बनपास विसराता कळवळे विसराता जल्मलो म्हणल्यार ते आटे विटे सगळे विसराता आनी एका भुरग्याक जल्म दिलो म्हणून ती संतोषान आपणे सोंसलेल्या कश्टांचो तिका उगडास उरना कश्टांचो उगडास उरना आतां हांगा जायतीं शिकचीं भुरगीं आहात परीक्षा म्हणटा न्हू कश्टांनी शिकता तकली धाडून शिकतात वय मग परीक्षा बरो न्हू रिजल्ट आयले बरो रिजल्ट आयले म्हणटारा तो शिकिल्ल्या वेळार कश्टांची आमकां उडास येता गे खंयच्याय कामांत पळया आमी आतां कितें हें करता वेवसाय म्हणटा वेवसाय म्हळ्यार कृशी करता वय मग करूंक कश्ट वय की न्ही रांदूंक आतां कश्ट रांदतना कश्ट वय मग हें करचें सिंधीचें आडीचें काडीचें धुयचें आनी परतून हें करचें वय रांदून जेवता ना आहा रांदतल्याक कश्ट जेवतल्याक खाली धाकले एक धाकलो घेवन तोच धाकलो म्हणून चिंता ना जायते आसात धाकले देखून कश्टा उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा भाव म्हयनेन तो संतोष ती शांती ते समाधान देखून कश्ट आयले म्हणून हांवें केदार सांगलां वादळ आयले म्हणून तूं कालुबुलो जाल्यार तुवें वादळच जाताय ते आयिल्ले वादळ रावताय मुखल्यान वेता गेले शांत जाता की ना शांत जाता की ना आतां मनीस आज मेलो म्हणून आज रडताय आनी दीस वेता वेताना ताजो विचार पडटा की ना पोंडाचो शिवस परतून तकली धाडयताय तरी आमकां हें कळयल्या उपरांत कित्याक ना एक घडीत एक कितें म्हणटा ती रियलिटी म्हणटा पेनफूल रियलिटी सगळ्यांक ताजो अनुभव मेळटा सगळ्यांक ताजो अनुभव मेळटा बाब देखून हें आमी मतीन दवरिचें देखून संवसारांत आसतना आमी कश्टांची जिणी जियेल्यार अशीर दरवट्यांतल्यान आमी भितर गेल्यार आमकां मुखार कितें राखोन आसा संतोष राखोन आसा शांती राखोन आसा समाधान राखोन आसा जिवीत राखोन आसा उजवाड राखोन आसा देखून संवसारांतले मनीस जायते रूंद दारवट्यांतल्या भितर सरूंक पळयतात ना तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत आसतना सत कळीत जाल्ल्यान आमी अशीर दारवट्यांतल्या भितर सराशे त्या कश्टां वरवीं
नाही चालतोड पळतोडी वचपाचे कश्ट आसात की ना पळतोडी पावल्या उपरांत आतां दुबय तावन घरा येता आनी तुमकां संतोश वय मू वय की न्ही पाटी येताना तो संतोष आमी घेता हें दूख परतू वचून पाटी परतून येताना संतोष आसा की ना तेका अशें आमी चिंतीचे देखून देवाचें उतर सांगता तुमचे विशांती तशेंच तुमचे विशयांती तशेंच जेजू सांगता आपल्याशी सांग तुज्या पाटला उदारांक अशें सांगता तुमचे विशयान तशेंच कितें तें आतां तुमी दुखेस्त खरें आं. हांव तुमकां परत्यान पळयतलो आतां कित्याक तुमी कित्याक दुखेस्त जाल्यात वयर तावन वास जेजू तांकां सांगता आतां हांव आसा मागीर हांव वाचचो ना म्हणून तेदाळ 36 तावन वास येयल्ले तेदाळ तुमकां कळटलें कित्याक ते आतां दुखेस्त जाल्यात ऐका थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचें ना ह्या खातीर ते दुखेस्त जेजून तांकां पयल्यान सांगलें थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतले थोड्या वेळा उपरांत परतून तुमी म्हाका पळयतल्यात तवळ ताच्या शिशा मदले थोडे एकामेकाक म्हणूंक लागले थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात आनी कित्याक हांव बापा सरशी वेता अशें म्हूण हो म्हणटा न्ही थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें समजूना तांकां जेजूक धਰਨ कुर्सांक व्हेलो त्या जाळा थंय परत कितें जालें शिंपोटले मात्र न्ही कंतीस जाले बेजारायन म्हळ्यार भियान ते धांवले जेजूक सोड एकल्यान मात पयशिल्ल्यान ताचो पाटलाव केलो पेद्रून वय मू केल्यार ताका थंय वय तूं तांचे मदलो एकलो म्हणटा तांणी 3 फावटी नेगारलें भियान पूण त्याच पेद्रूक जेन्ना जेजून पळयलें मात न्ही त्याच पेद्रूक आनी हेर शिसांक जेजू परत जिवन जावन भेटिल्ल्या वेळार रडले कितें कंतीस जाले की बेजारात जाले आत्तां आमी वचले जेजूक पळोवन ते संतोसले ते वखूय येता जेजू म्हळ्यार बापा सरशी येता देखून ते कंतीस जाले वाच मुखार उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हणलें तसो अर्थ तुमी एकामेका विसरनासात म्हूण आतां वय तांकां समजूंक ना तेच वळ्या तुमी जुवांच्या वांजेलांत आनी हांव 14 आनी वळू 18-19 ऐका जॉन 14:18-19 जेजू कितें म्हणटा हांव तुमकां अनाथ बरी सोडून वचना अनाथ बरी हांव तुका सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान येतलो येतलो. आनी थोड्या वेळा उपरांत संसार म्हाका पळोवचो पण ना हांगा कितें म्हणटा संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका तुमी म्हाका पळयतल्यात पळयतल्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात आतां तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हणलें ते उतार केदाळ सत जालें सांगता जीवन जाल्या उपरांत तो दिश्टी पडिल्ल्या उपरांत पूण निजायक जावन संवसार म्हाका पळोवचो ना तुमी म्हाका पळयतल्यात हें उतार केदाळ सत जालें तांचे थंय पवित्रत्म देवन आयिल्ल्या उपरांत ते अनाथ म्हूण तांकां बगोवंक ना ते एकसूर म्हूण तांकां बगोवंक ना ते निराश पावोंक नात निराश जावंक ना ते देखून वडील तुमी आयकल्या त्या सिम्या ते पवित्र आसलो ती वळ मात्र वास लूक चॅप्टर 2:27 गी त्या वेळार सिमियोन नावाचो एक मनीस जेरुसलेमान जियेतलो नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस तो इस्रायलाचे उदरगतेची तो वाट पळोवन नासलो आनी ताचे थंय पवित्रत्म आसलो जेन्ना तो पवित्रात्म्यार जेजू तुजे समें आसा तुका संतोष पवित्रात्म्याची एक फळ कितें हाजे पयलीं जायते फावटी तुमी आयकलां गलेशियन चॅप्टर 5:22 दुसरें फळ वास गलेशियन 5:22 पयलें फळ मोग दुसरें फळ संतोष देखून हांगा हांव परत्यान येतलो संवसार म्हाका पळोवचो ना तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हणल्यार अर्थ कितें जर तर तुजे थंय तो पवित्रत्म बिडार करता जाल्यार कसली परिस्थिती तुका येवन दी मरी येवन समाजींत काजारा पयलेंच ती जे करार मात जाल्लें काजारा पयलेंच ती गर्भेस जाल्या म्हणटना ती परिस्थिती कशी जाली सांगा लजेची वय मग अमर्यादेची वय मग नालिसाची वय की नाही पूण तिने धैर्य घेतलें की ना जुजेने धैर्य घेतलें की ना कित्याक ते धैर्य कित्याक त्या परिस्थितींत ती तांणी सोम्या सोम्या ती एकवटली मात न्ही घट्ट रावली कित्याक तांचे थंय देखून भाव भयणीनो पवित्रत्म तुजे थंय आसले खंयची परिस्थिती वडोली बाबा विक्रमा सांगल्या न्ही जेजू तुज्या खातीर मेला जेजून तुका वय रगत व्हरून कुसार मारून पदकाच्या बॉक्सांनी जोन दिला म्हूण तुका कळीत जाल्या उपरांत केन्नाच तुज्या मतींत
जीवघात करची चिंतना हां पवित्र आत्मा तुझ्या थंय आसा जाल्यार जीवघात करची चिंतना येनात पूण अशुद्ध आत्मो जुद आसा थंय खंयचो आत्मो आसलो देवाचें उतार सांगता तो उंडो खातास सैतान ताचे भितर रिगलो वय मो ताका वचून गळपास काडून घेवंक कारण सैतान कित्याक तो निराश जालो कित्याक तो जेजूक सांडून गेलो पयशे देवाळांत उडोवन गेलो कारण ताजे भितर कोण रिगलो आमी वाचता जॉन 13:27 ऐका जॉन 13:27 तो उंडो खातास तो उंड्यार सोकूड ताणें केल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो देखून कोणा थंय पळय ती कंत बेजारा इराराय म्हणटात भेंपिरांत कावजेनी दोसता तांचे थंय पवित्र आत्मो ना देखून जेजूचे हजारपण तांचे थंय ना देखून तांकां ती कंत बेजाराय आनी कोणा थंय पवित्र आत्मा कितेंय जावं दी मरी येते पळय पवित्र आत्मा कितेंय जावं दी कांय भिरांत ना हे तुमच्याच भावार्थाची परीक्षा ही देखून हांवें सांगलें तो पवित्र आत्मा तुमचे थंय आसा जाल्यार भावार्थ तुमचे थंय आसा जेजू थंय तुमचो मोग तुमचे थंय आसा एकसुरपण तुमकां बोगाना निराश तुमी जायनात खंडीत जावन संवसारांत कितेंय जावं दी कोणी कितें म्हणून दी तुमकां कांयच फरक पडना देखून हांगा जेजू तें सांगता आपल्या शिसांक ते तुमी आतां कितें तुमचे विशांती तुमचे विशयान तशेंच आतां तुमी दुखेस्त खरे आतां तुमी दुखेस्त खरे हांव तुमकां परत्यान पळयतलो तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो तो संतोष तुमी जोडला तर काण व्हरूंक कोणूच तुमचे ताण काण व्हरचे नात खंयचो संतोष सोम्या समेत तुवें जोडिल्लो संतोष फिलिपियन चॅप्टर 4:4 परत्यान सांगता सांग पावलो सोम्या समेत रावन संतोष पावा परत्यान सांगता संतोष पावा ऐका फिलिपियन्स 4:4 सोम्या ते सदांच तुमी संतोष सोम्या ते पावा मेळचो संतोष केदींच तुमी होगडावचे नात उरलो संतोष होगडयतात देखून हांवें केदार उक्त्यान सांगचे हांवें जोडला संतोष सोम्या थंय म्हजो संतोष म्हजी शांती म्हजें समाधान म्हजें धैर्य म्हजें बळ म्हजी जानवाय म्हजी गिन्यान म्हजी कृपा सकट सोम्या थंय या आमी वाचता फिलिपियन चॅप्टर 3:1 कितें म्हणटा फिलिप घरां बरयल्या पत्रां वाचो 3 आनी ओळी 1 सांग पावल कितें म्हणटा म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या भावा भयणीनो निमाणे एक उतर निमाणे एक उतार सोम्या ते संतोष पावा सोम्या थंय आसा तुका म्हाका आमकां करो संतोष देखून आमी म्हणटा येसुर्वा मनेಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ येसुर्वा ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसुर्वा ಮನೆಯಲ್ಲಿ आनंद आनंद येसुर्वा जेजून जेन्ना जाकेवाक सकला देव म्हळें तो सरारान सकला देवलो आनी वो संतोषान देवलो म्हणटा ऐका जेजूक मेळोंक पळोवंक मात न्ही जेजूक आपल्या घरा ताका व्हरूंक कितें जालें लूक चॅप्टर 19:6 वास लुकास वांजेला 19 आनी वर्स 6 जाके सरारा देवून आयलो आनी व्हड संतोषान देखून आमी गायता संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत आमी जमल्या संतोषान सोम्या आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या संतोषान कीर्तन 122 वळी 1 Psalm 122:1 तो संतोष सोम्या येवंक म्हळ्यार संतोष सगळो ती सोम्या सांगता बसचो म्हळ्यार संतोष ताच्या पांयां बसून आयकूंचो संतोष ताका वळखूंचो संतोष ताका सत्मानचो संतोष ताका स्विकार करचो संतोष ताचे लागीं उलोवचो संतोश ताचे कडेन मागचो संतोष आतां तुमकां आयकूंक मेळटलें वेगी सर्वेस्पराच्या घरा वचुया सर्वेस्पराच्या घरा वचुया अशें तांणी म्हळें तेदना संतोष म्हाका भोगलो देखून हें सत कोणाक कळीत जालां संतोष हांगा सोम्याच्या घरा येवचें म्हळ्यार ताच्या पांयां तळें येवचें म्हळ्यार संतोष सोम्याक मेळचें म्हळ्यार संतोष हो संतोष जोडा भाव भयणीन देखून तांकां जेजू म्हणालो तुमकां तुमी जोडिल्लो तो संतोष कोणूच तुमचे तावन काडूंक शकचो ना ती वळ वास आनी मुखार वास तुमची काळजां संतोषान भरतली तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना कोणूच काण व्हरूंक शकचो ना पळय न्ही पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा पवित्र आत्मा तांचे देवून आयल्या उपरांत त्या घडये तावन मरता पर्यंत तांचो संतोष कोणी काण व्हेलो गी मरी मगदलेनाचो संतोष काण व्हेलो गी या सिमिया असो या अन्नासो कोणी येलो गी दाविदाचो संतोष कोणी काण व्हेलो गी कोणूच काण व्हरूंक शकचो ना
तो दीस येतस तुम्ही म्हजे लागीं कितेंच मागचे ना आणि सोम्या असं जाल्यार तुमी मागची गरज ना हांव सांगता न्ही तुमकां म्हजे खातीर म्हजे पासून कांय मागल्लें ना येदोळ सोम्या आसतना सगळें तुमचेंच भाव भयणी न्हू सोम्याचे एकवटांत आसलें दाखवाली सोम्या पांटो एकवटला जाल्यार सांगा आं एका रुखा सोम्या एक पांटो एकवटला जाल्यार फोल दिवसो रूख तो त्या रुखा सोम्या एकवटलेले सर पांट्यांक तांणी विंगड खंत काडची गरज आसा की कोण तांकां जाय जाल्लें दिता उदक जाय जाल्यार सत्व जाय जाल्यार आम्लजनक जाय जाल्यार सॉरी कार्बन डायऑक्सायड जाय जाल्यार दिता की ना तर तूं आनी हांव आमी सोम्या एकवटल्यार सोम्यातून तुका सगळें मेळटा की ना शांती संतोष समाधान मोग मैपास दया माया काकळूत कोरपा आनी कितें जानवाय गिन्यान समजोनी सगळं तुका वळटा आज कितें वाचलें 23 तो दीस येतस तुम्ही म्हजे लागीं कितेंच मागचे ना सतत हांव तुमकां सतत हांव तुमकां सांगता म्हजे नांवी बापा लागीं कितेंय तुमी मागशात जाल्यार म्हज्या एकवटांत आसा जाल्यार बापा लागीं म्हाका म्हणटा जेजू म्हजे लागीं मागची गरज ना बापा लागीं म्हज्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमी सोम्याच्या एकवटांत आसात जाल्यार सोम्याच्या पांयां तळ आसात जाल्यार म्हजे नांवी बापा लागीं तुमी मागा देखून आमी हर एक मागणें करता हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान कोणाक मागता आमी कोणाक उलो मारता म्हज्या नांवान तुमी बापा लागीं मागतल्यात आनी तो तुमकां दितलो तो तुमकां दितलो पळय न्ही पूण दितलो केन्ना आमी सोम्या सरशी येवन ताच्या सांगात रावुल्ल्या वेळार हें गरजेचें येवन वचोन परतून आमी संवसारांत रावल्या जायना ह्या संवसारच्या मनशां सांगाता इश्टा सांगाता ह्या सैताना सांगात रावल्या जायना सोम्या सांगात रावुल्ल्यांक तो दिता सिमी हांव देवाळांत ताच्या सांगात रावलो ताका तें भाग मेळ्ळें मुखार वाचून काड ताका कितें जालें थंय 27 मुखार वाच लूक चॅप्टर 2 वर्स 27 मुखार लूक 2:27 इस्रायलचे आणि उद्धार त्याच पवित्रात्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवाळाक आयलो नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची मायबाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियोन त्या बाळकाक हातान घेतलो वळ्यान बाळकाक हातान घेवचे भाग ताका मेळ्ळें कित्याक थंय तो राखो नासलो केदोळ तो राखो नासलो कितलीं वर्सां तो राखो नासलो आनी आमकां एका दिसाची आमकां कितें सोंसणी काय ना देखून ताका भाग मेळ्ळें त्या बाळकाक आपल्या हातान घेवचे भाग मेळ्ळें आणि देवाची स्तुती गावन तो म्हणालो त्या दाळा पळय आनी की तुजो संतोष सोडटा आनी वाडटा स्तुती गायन करूंक म्हणालो सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी. केदोळ पर्यंत तुवें सोम्या सांगात रावायचें सोम्याच्या एकवटांत वचून पळय वो संतोष जोडटाय पळय बाळकाक पळोवन ताका संतोष लाभलो तशें जेजूक वळखून तुका लाभलो पळय तुजो तारोक तुजो सोमी तुजो सडवंदार तुवें स्विकार केलोय तो संतोष तुवें जोडटा पर्यंत तुवें ताचे सोम्या आसायचें आनी जोडलाय तर तुवें तयार आसायचें सोमी आतां जाल्यार म्हाका आपोवन उर खंय कुवेट न्ही कित्याक त्या परिस्थिती खातीर त्या परिस्थितींत आसतना तो सांपावला म्हळें हांव मेल्यार तसो जियेल्यार तसो हांव मरता या जियेता आतां वास रोमाघरां पयल्या पत्रां 14 आनी 8 आतां समजता तुमकां रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 8 आमी जियेता जाल्यार ते सोम्या सोम्या सवें जियेताय जाल्यार ती सोम्या खातीरच आमी मरता जाल्यार तेय सोम्या आनी खातीर. मरताय जाल्यार तूं मरताय सोम्या खातीरच तशें आसता तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी जियेल्यारी हांव सोम्या सो मेल्यारी हांव सोम्या सो आमी सोम्याचींच सोम्याचेंच या हंताक पावल्यात गे तुमी या हंताक तुमी पावल्यात गे म्हणल्यार तुमकां तुमी सारा सोम्या सोम्या तुमी खरेंच आसात ताजे एकवटांत आसात जाल्यार येत्त घडये मरो की तुमी तयार आसाचे भिवंक ना ह्याच घडये थंय सांगता रावो की आसो की वसो की तुमी तयार आसाचे पूण आमकां इल्ली धर नालता न्ही अयो ते खंयची ती वळ किर्तन 116 आनी वर्ड 15 भोशा किर्तन 116 आनी वर्ड 15 कितें म्हणटा किर्तन 116 आनी वर्ड 15 सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार सोरेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोव मोलादीक देखून कोणी तुमी रडता जाल्यार रडा कोण पळय सोम्याच्या एकवटान नातले म्हळ्यार ती मेल्यान जाल्यार रडा
परचे काय शिकवण्यात सांगले नाही विडियो हांवें पळयलो म्हणून पास्टर आनी सकट सांगता म्हणून गायन करतात गितां गायतात आनी एका बाबाचे मॉर्न थंय मुखार दवरला एकल्याच्या दोळ्यान दुकानात भविष्य तो जावं पुरो देव मेसो सेवा कसं आतांचे बोंतोनी कोणी नात एक ल्हानशा साद्या पेटेन ताका हें धरलें ताजी निर्जीव कूड दवरल्या ना फुलां ना जेले कांय ना पुरो ताका मुखार दवरन सकट वेदीचेर गायन कर स्तुती करना आसात हांगा कितें बरयलां सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचे मरण भोव मोलादीक ताच्या भक्ताचे मरण भोव मोलादीक मात्र जन्म्याच्या बुकांत वचून 3 वळी एक कितें म्हणटा तूं त्या विश्वासपणांत प्रामाणीकपणांत सोम्याच्या वर्त्या मोगांत तूं जियेलाय तर तुजो आत्मो कोणाच्या हातांत आसा ऐका जन्म्याच्या बुकांत वचून 3 वळी एक प्रामाणीक मनशांचे आत्मे प्रामाणीक मनशाचो आत्मो देवाच्या हातांत आसात रडोंक काय कितें तरी आमी त्या भावाक ह्या त्या भयणीक पळोवन आमी सांगचे हें भाग केदाळा म्हाका मेळत सोमिया हें भाग तुज्या सांगत तो आसलो तुज्या सांगत ताता आसा आनी तुज्या सांगत ताता रावूंक गेला आज भा भयणीन खरो भावार्थ तुका आसात जाल्यार सत तुका कळीत जाला वय तर वचून तो तुवें जोडलाय तर मात्र तूं अशें जियोंक शकताय ही पिडा म्हाका जेजू सांगता रावोंक आयल्या ही पिडा म्हाका जेजू सांगता वचोंक आयल्या ही पिडा म्हाका ससनाच्या जिविताक व्हरूंक आयल्या म्हणल्यार तुज्या मतीन तेची आनी आमी तक्षण नो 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 ना देखून हो संतोष तुमी जोडीचे आनी हो संतोष जोडटना ताच्या नांवान बापा लागीं तुमी कितें मागल्यात तें तुमकां मेळटलें मात्र न्ही मुखली वळ सांगता 26वी वळ अजून पर्यंत म्हजे नांवी तुमी मागलेले ना मागा आनी तुमकां मेळटले अजून पर्यंत म्हज्या नांवान ताच्या सांगाता रावन ताच्या एकवटांत रावन तुमी मागा बापा लागीं मागा तुमकां मेळटलें मात्र न्ही हाचे वरवीं तुमचो संतोष भरपूर जातलो आमी कितले मागलां कितले सोडलां जाल्यार आमचो संतोष भरपूर जावंक ना देखून कालच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें हांगा मागा कोणा खातीर कित्या खातीर वडयली भावान हांगा गायन हांगा सुरू करतना सांगलें सुरूचें कंतर आमी सुरू करच्या पयलें सांगलें आमकां कंत जाय की आमकां संतोश जाय सांगा उल्हास जाय की बेजाराय जाय भलायकी जाय की पिडा जाय जिवीत जाय की मरण जाय उजवाड जाय की काळोख जाय उजवाड जाय तुमकां जिवीत जाय तुमकां सत जाय आनी काल संतोष जाय उल्हास जाय तर कोण दिता पवित्र तर मागा तुमी पवित्र आत्म्या खातीर आनी तो पवित्र आत्मो तुमचे वडय आमी आयकले सिम्याव ते कोण आसलो अन्न देवालांत बसून ती उपास करताली मागणी करताली तिजे थंय कोण आसलो आनी तो पवित्र आत्मो तुजे थंय आसल्यार खंय आसल्यार रे भाव भयणीनो कितें जाल्यार तुका भिरांत ना देखून तो आज हेच्या पयल्या वाचपांत सांग पावलाक धैर्य दिवन जेजू कितें म्हणटा ऐका अपोस्तलाची कृत्यां वचर 18 आनी वळ 8 तावन 18 पर्यंत Acts chapter 18 verse 8 to 18 क्रिस्त नांवाचो सिनेगोगाचो अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सत्मानूंक पावलो ओके 9व्या वळीन तावन 18 वळ अशें आसता एक राती दर्शना मुखांत्र सोम्यान पावलाक म्हणलें अळे चिंतून ऐका दर्शनांत सोम्या सो तूं एकवटला जाल्यार सोमीन तुका दाखोवन दिता या सोमी तुजे कडेन उलयता जावं पुरो कशें उलयता ताच्या उतरां मुखांत उलयता दर्शना मुखांत उलयता या ताच्या प्रेरणा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांत उलयता हांगा पावला कडेन दर्शनांत सोमी उलयता आनी कितें म्हणटा ताका भियेनाका उलय उलय ओगो राव नाका असा 12 जाण आमी 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत सोम्या खातीर उलोवंक भियेता तुमकां जायते जाण अडकळ हाडटात पण तांचे कडेन तुमी सोम्या खातीर उलोवंक भियेतात ही शांती म्हाका जेजून दिल्या तूं दिताय की संवसार दिता की आवय दिता की बापूय दिताय कुटुंब दिता की सैरीन दिता की सारूंक आमी भियेता हें धैर्य म्हाका म्हजे जेजून दिलां तुमी कोणी म्हाका दिवंक शकतात की खंयच्या रितीन म्हाका धैर्य दिवंक शकतात की म्हण सारूंक आमी भियेता ही जानवाय म्हाका जेजून दिल्या संवसार म्हाका या तुजे शिकप म्हाका या आनी कोणी सेवाक म्हाका ही जानवाय दिवंक शकतात की म्हण सारूंक आमी भियेता आसूंक नजो कितचीत बे आसूंक नजो सोम्याच्या एकवटांत आसाय जाल्यार तुमी सोम्या खातीर तुमी वडवीक उलयतात 1 Corinthians chapter 1 verse 31 ऐका 1 Corinthians chapter 1 and verse 31 कोणाय कडेन हर एकल्या कडेन तूं उलयताय वडवीक सोम्याची
पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तक बरोवन आसा वडवीक उलोवंक वडवीक सोदता उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक हे उलोवंक धैर म्हाका जेजून दिला हे बोळ म्हाका जेजून दिला ही जन्माय म्हाका जेजून दिले चिरूकाय म्हाका जेजून दिले तिरासन म्हाका जेजून दिले सोसणेकाय म्हाका जेजून दिले तेदा मात म्हण तुवें तुजें तें पवित्र आत्मा आसा तूं सोम्यासो एकवटलाय हें पळय कोणें बरयलां उतार कोणाचें पावलाचें कित्याक ताणें बरयलां कोणाची वडवीक उलयता कोणासो तो एकवटला आज भाव भयणीन आमकां तो एक देख सांपावला आमकां एक देख कसो तो सोम्या क्रिस्तासो एकवटला देखून तूं बळें तो ताजे सो एकवटला तर म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजी कितें झूज हांव झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला म्हणून ताका धैर्य आसा तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र 4:6 ऐका 2 Timothy chapter 4:6 कित्याक सोम्या समय तो रावला जियेला धांवला देखून तो म्हणटा ऐका हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर बली पावला कसो भेटोवच्या स्थितीर पावला हांवें वेसो वेळ लागीं पावला वचोंक तयार आसा म्हणटा आमी वचोंक बी येता आमी वचोंक बी येता खंय घरा न्ही बापाच्या घरा जेजूशी वचोंक बी येता हांगा कितें म्हणटा म्हजी दाव हांव धांवला म्हजे झूज हांव बरें झुजलां बरें झुजलां शेवट पर्यंत म्हजी दाव हांव धांवला शेवट पर्यंत कितलें धांवक आसा तितलें हांव धांवलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला धांवता धांवतना संवसारांत जीवन आसतना म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां नितीवंतपणाचो मुकुट कित्याक धांवलो कित्याक झुजलो तो मुकुट तो महिमेचो कुरो जोडच्या खातीर आतां म्हाका तयार दवरला आसता. नितीवंतपणाचो तो मुकुट म्हाका तयार करून दवरलेलो आसा हो मुकुट नितीचो मुनसुबेदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो तो राखून आसा आजच जाल्यार आजच निमानो दीस खंयचोय जावं दी तो मुकुट तो कुर्रो तो मैमेसो कुर्रो जोडूंक हांव तयार आसा म्हणटा देखून तो दर्शनांत देव ताका सांगता उलय धैर्यान उलय भिये नाका कितें उलय हांव तुजे सांगता आसा हें गरजेचें काल हांगा ह्या नेण्ट्या भुरग्यान आवरेल्ले म्हळ्यार एकलें भुरगें आशिल्लें ती साक्ष तुमी मागीर युट्यूबार पळया अशें ताणें किर्तनां म्हणूंक सुरू केलीं अशें ल्हान भुरगें तुमी पळया तुमी एक किर्तन न्ही पयलें सरस्वतीचो गवळी म्हणलें किर्तन म्हळें मागीर किर्तन 91 म्हळें ताज्या उपरांत गुंड्या तोन सोम्या म्हळें किर्तन म्हळें मागीर किर्तन 127 म्हणालें परतून 121 किर्तन म्हणालें अशें गे ल्हानशें भुरगें आनी तें म्हणटाना कितें बरयलां न्ही अशें म्हणटा की सरस्प म्हजे सवय आसा खरेंच ताजे सवय सरस्पर आसा ना एक घडी तांणी चिंतून म्हणलें अशें हांगा आशिल्ले साक्ष आसात ती साक्ष तुमी आयकाचे सगळ्यांनी आमी लजेर पडटा आमी पळय आमी कितें शिकले म्हणटा आमी कितें मालगडे म्हणटा आमी प्रायवंत म्हणटा म्हजी प्राय जाल्या म्हणटा म्हाका इतलो अनुभव आसा म्हणटा आमी आयकून आमी लजेक पडायचे हांगा कित्याक पावला कितें म्हणटा हांव तुजे सांगता आसा हें गरजेचें बाबा तूं सोम्या सवय एकवटला जाल्यार तुका भिरांत ना कित्याक कोण आसा तुजे सवय जेजू म्हजे सांगाता सदांसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांसा आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका आसा हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना पळया न्ही हांव तुजे सांगाता आसा आनी कोणाच्यानी तुका बाधक करूंक तांचे सोम्याच्या हातांत आसा जाल्यार तुका पडटा ताज्या आश्टे दोळ्यांच्या आश्टेका पडटा जाणात गे तुमी गलेशियन्स चॅप्टर 6:17 कितें म्हणटा कोणूच तुका हात लावंक शकचो ना कित्याक ऐका गलेशियन्स चॅप्टर 6:17 ह्या फुडा कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे न्ही हांगा आसल्यार तुमी म्हाका कोणेय उपाद्र दिवचे न्ही कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांवें वावयता म्हज्या एकुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वयता आनी तेंच म्हणटा हांगा जेजू सावलाक कितें म्हणालो
हांव तुजें सांगता आसा आनी कोणाच्यानी तुका बादा करूंक कोणाच्यानी तांचें तुका ना. बाधा करूंक जायना. कित्याक म्हजें म्हणलें साबार जण म्हजें म्हणलें साबार जाण ह्या शहरांत आसात. आतां जेजूनी जावं पुरो न्ही जावन तुका काल प्रत्यक्ष जावन तायचे म्हणले तुजे सवे आसात. आमच्या दैवी कुटुंबांत आतां आमी आसा कोणाची आमी देखून एकामेकाच्या गरजांत कोण पावता आमकां? आमी पावचे न्ही, सोमी पावता. ताणें पावचें. देखून हांगा येवन पोर एका भयणीन म्हाका फोन केलो. हांवें ताजे विशय हाजे पयलीं तुमकां सांगलें. फोन कर, मिस कॉल आसलो, पाटींग केलो. कित्याक? ना, म्हज्या भुरग्याक शिक्षा केली कुमोक करा म्हणून. म्हज्या भुरग्याक शिकोवंक कुमोक करा. हांवें शिकोवंक हांव कुमोक करिना, तूं हांगा ये, मागण्याक ये, उरल्या खंयच्या गरजान जाल्यार आमी कुमोक करता न्ही शिकपाक. कित्याक संवसाराच्या शिकपान मनशांक सगळ्यांक की देवातान पयस केला, स्वतातान पयस केला, तांकां देवसाच्या हातान घाला, संवसाराचे गुलाम केल्यात आनी संवसाराच्या सर वडण्याक आशेक तांकां वचून हय बली केल्यात. देखून उक्त्या सांगता, ही जानवाय जोडा. ही जानवाय जोडिल्ल्या उपरांत खंयच्यो तुमच्यो ह्यो आत्मीक गरजो ह्या खंयच्यो दुसऱ्यो गरजो खंडीत जावन देव आमकां पावता. पावल्यात कितल्या जाण लाखांनी जायत्यांक हांगा कुमोक लाभल्या. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्यांक, सोम्याक विश्वासी रावलेल्यांक, सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्यांक आनी मुखारी मेळटली. अशें पावल कोरितान 1.5 वर्स भर रावलो. देखून पळय न्ही, अशें देवूत जेजूत तुका दैत दिता आसतना आश्वासन म्हणटा आमी तुका ताजी बसावणी तुका सांगता आसतना दिता आसतना थंय खंय आथेनांतच 1.5 वर्सां रावलो. आनी देवाचें उतर तांकां परगट करतलो. पळय समी तुजे सवय आसा जाल्यार मात देवाचें उतर परगट करूंक जाता बाब. नाजाल्यार आमी भियेता. ताणें अशें म्हणलें आनी तशें म्हणलें. आमी सेवेंत आसलें थोड्यांनी अशें म्हणलें तशें म्हणलें मागीर पुक्कू पालवाल्या चिमणी पालवाल्या जायत तेंची. ताणें म्हणलें आनी म्हणलें कोणी कितें म्हणून दित तूं तांच्या खातीर की कोणा खातीर तुका तुवें समर्पीत केलाय? म्हाका कितल्या जाणांनी कितें म्हण हांव धांवलां गे सांगा. धांवता आमी चिंतात की म्हाका म्हणून तुमी धांवाची. हें गरजेचें. समी तुमच्या सवय आसा, तुमी सम्या सवय आसा जाल्यार कोणें कितें म्हणून दिता. तुमी हांसून नासून थाळयो पेटोवन उडकी मारून सोम्याची सेवा करनंत आसाची, ताची किर्तनां गावून आसाची. देखून पाटी सरा नाका ते. पूण गल्लियो अकायियांत रोमाचो अधिपती जावन आसता जुदेव सगळेच सांगता मेळून पावलाचेर उपराटले. पळयान एकलो पदवेदार आसा म्हणून. संवसारी मनशाच्या पदवेक बी येनाकात. देवान तुका जेजून पदवी दिली आसा जाल्यार संवसारी मनीसच्या मुखार तुका व्हरतना कांय भिवची गरज ना. तेय मनीसत, तेय कितें म्हणटात अन्नाडीत, तेय अन्याय केल्लेत, तेय पातकेत, तेय नीतिवंत न्हय. ते अंकारी, ते गरवी, ते नेश्टी भिवचे न्ही जाल्यार. जेजू भियेलो पिलाताक. जुवन समजला सर 18 वळ 30 आनी 6 आनी 30 आनी 7 तूं एक रायगी म्हणटा जेजू ताका भियेलो गे. ऐका जेजून जाप दिली. जॉन 18:36-37 जेजून जाप दिली, म्हजे राज्य ह्या संवसाराचे न्हय. कशें जाप दिली पळय पिलाताक. म्हजे राज्य संवसाराचें न्हय. म्हजे राज्य ह्या संवसाराचे जाल्लें जाल्यार जुदेवांच्या हातान हांव पडन अशें म्हजे पाटलावदार झुजते असले. पळय कशी जाप दिता पळय. भियोव ना. कश्ट येयले ताका जर्मनान मारले, ताका विनगो केलो, ताका कुर्सायलो, ताका किळायलो वय. पण संवसारी खंयच्याय पदवेदारा मुखार तो भियोंक ना. कित्याक बापाक तो संपूर्ण तरान तो काल जालो, विदेश जालो. देखून हांगा एक गल्लियो मुखार पावलां काडटात आनी कोणा काडटात आनी ताका धर नितिसालाक वणवून गेले. होय, ताजी नीत करून नितिसालाक वणवेले. ते म्हणाले हो मनीस नियमशास्त्राक विरोध जाल्ले रितीन देवाचें आराधन करूंक लोकांक शिकयता. देखून आतां तुमी जेजूची खुशी पाळतना लोक कितें करता, वो रिती पाळिना, वो नियमां पाळना, वो कायदे पाळिना, पुर्वजांनी कितें देंवन आयिल्लें ते सकट वो करूंक सोडिना. आजी लोकांचे इंत कितें पळय बांदून दवरली बुती आसा तित्त घेवन आसात. जेजू थंय सुटका सोडूं नाका. जेजू थंय तांकां जिवीत नाका. पूण जिवीत जोडल्यानी खंय हाका खंयच्या फाटी वेचें न्ही भाव भयण. या कितें म्हणटा गुलामपणाक वेचें न्ही. पूण पावल तांकां जाप दिवंक तोंड काडटा म्हणटा आसतना गल्लियो जुदेवांक सांगी लागलो, जुदेवानो खंयच्याय आक्रमाची वा अपराधाची ही गजाल जाल्ली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हाडलेल्या आरोपाक गल्लियो कळ्ळे हे म्हाका संबंद जाल्ले न्ही. हे आमच्या कितें म्हणटात आमच्या राजकीय संबंद जाल्ले न्ही.
हे म्हाका संबंध जाल्ले न्ही म्हणटा देखो न्हू आमच्या हातूंत आमी थोडे पिडी कितें करता आत्मीक संगती सामाजीक संगतीन बरशी नाकात भाव भयणी आत्मीक संगती आत्म्याक संबंध जाल्ल्योत आनी आत्मीक संगती आत्मीक वडील आसा शिंत वचून आमी ते त्यात करचे सामाजाचे आसात सामाजाचे कायदे आसात ते पळय आसात तुमचो वाड्यांत गुरकार आसा ते वाड्याक संबंध जाल्ले संगती फिरगतचेंत विगार आसा फिरगतचे संबंध जाल्ले संगती ह्या तुमच्या राज्याक एक हें आसा मिनिस्टर आसा तर तांकां राज्याक संबंध जाल्ले संगती पण आत्मीक संगती आत्मीक कोण पळय तुमकां पोषण दिता या आत्मीक तुमकां वाट दाखयता तांचे कडेन तुमी वचून त्यो हय इत्याद करीचे हांगा गल्ल्यो सिदा म्हणटा हे म्हाका संबंध जाल्ले न्ही तुम्ही हाडलेल्या आरोपाक हांव सोंसणीकायेन कान दितो असलो पूण हे शब्दांक नांवांक आनी तुमच्या नियमशास्त्राक हे तुमच्या नांवाक संबंध जाल्ले तुमच्या नियमशास्त्रा संबंध जाल्ले तुमच्या संस्कृती संबंध जाल्ले सवाल जाल्ले निमती तुम्हीच ते इत्यार्थ करून घेया तुमीच ते इत्याद करून घे तस जाल्यार संगतीनी मेतेर जावन नीत करूंक म्हाका खुशी ना देखून सजेस्ट अशें एकल्याक हाडलें न्ही गे आमी वाचता लुकास वांजेला वचो 12:13 लूक चॅप्टर 12:13 जेसूस एकलो येता आनी म्हणटा मिस्त्री आमच्या कले कुटुंबाची आस्त वांटून दी म्हणटा जेजू कितें म्हणालो पळय ताका तवळ जम्या मदलो एकलो जेजू लागीं म्हणालो जेजू लागीं म्हणालो मेस्त्री आमच्या कुटुंबाची आस्त वांटे कर साबार जाणां आमी आत्मीक सेवेंत आसतना हे परत संवसारीक गरजो काणयो संवसारीक कितें म्हणटात समस्या घेवन पयलें कावन्सिलींग आसतना तेंच जातालें देखून आतां तें पुरे कॅन्सल केलां हांवें काल आत्मीक संगती आसा जाल्यार मात तुमकां ताची सलाह आमी दिता देवाची उतरां मारिपात देखून तुमचे संवसारी काले म्हणटात कुटुंबाच्यो कितें हें आसा तो इत्यार्थ आसा तो लढाई झगडे आनी कितें मारामारी आनी ते परत ते कोर्टाक व्हरा हांगा जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका जाप दिली इष्टा तुमचे मध्ये न्याय नीत तुमच्या आस्तीचो न्याय निर्णय करूं तुमच्या जाग्याचो न्याय निर्णय करूंक वा वांटे करूं तुमची आस्त वांटे करूंक म्हाका कोणे नेमला म्हाका कोणे धाडला म्हाका कोणे नेमला देखून हें पर आमी पयस केल्यार आमच्या आत्मीक संगतीने आमी आनी चड जेजूक लागीं सरता ताच्या एकवटांत येवंक शकता ताच्या उजवाडांत चलोवंक शकता मात्र आनी चड आनी चड आमचो संतोश वाडोवंक शकता आनी तो संतोश वाडयचे जाल्यार आमी दाखवाली सोय फांटो एकवटलेल्या बरी आमच्या सोम्या सोय आमचो एकवट आमी वाडयत जाय सडयत जाय देखून हो एकवट आमी देवाच्या उतरां आयकून आनी वाडया सडया आमच्या भावार्थांत आमी थीर रावया ह्या आत्मीक झुजांत आमी आनी पावला बरी वय भावार्थाक साक्ष जावन झुजया महात्म्या आमचो भावार्थ सदांच आमी सांबाळया खंडी जावन कितें बसलां तें जिवीत जेजू तें तुज्या आनी म्हजें आमचें जातलें हें भाग आमकां सर्वांक देव दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां तळी भुरगीं आमी बापा तुजी आयल्या तुज्या पांयां तळी गितां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कांते पोळी गीतां गायता भक्ती पोळी सेवा करता कांते पोळी. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलेंच जा म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपळच्या बेचाद आवाज सर्वेस्पद म्हणून सर्गींच्या मोगळा बापा खरेंच तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आमकां हाडन आमचे कंत बेजार कश्ट आनी पिडा शिडा सगळे तुवें आमची पयस केल्याय देखून ह्या भावार्थान वर्षां पात्य विश्वासपणां सदांच आसूंक आनी रावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्यास आमची खळज उभारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवीधरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ काही दोनी तेसो
आणि आमच्या फायद्यास त्या तुझ्या अनंत शब्दावरून ते सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका खा पाठयलोय पवेत आत्म्यार हांव खार म्हणजे उदाहरण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमचे खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पण उगडा पेंक केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पळयत परत तुका झोडून घेतली देखून देवदूतान समज बघता सांगाती तुजे महिमेचें कीत ताणें कास तळ्यान आमी गायता पोवी दरबाराचो सर्वेस प्रभू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुकाचे ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नामे येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या समेज गुस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कश्ट मरान सोसूंक पेचात ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे बसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हण तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचे रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेज मनशां पसोत ते वावुरतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगट परगट Jesu जीवन जाला Jesu नव्या येतलो बाबा जेच्या मोरना आसून तेजे पुनः जिवंतपण आसूं मी भक्ती निवडा आस करता व जिवत सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुडां रगत तेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक केपरी तुमच्या विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जसो तुझ्या जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावार त्याचो आमचो बावाट घट कर कर त्याचे कोटान आमी जे शंकर त्याचो उजवाडान आमी साला शंकर त्याचो दैवीक प्रितिमोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनः जिवंतपणाचो भरोसो दवरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मे संगती बगेन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जे संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चर पदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सम्या सडोंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर शिकयल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोस आनी आमकां तूं दांडले पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नातार मोरणांतले स तेच्या कोडपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसक्याच्या आशांतले मारेकारक्या त्या पिड्या शिड्यांतले सर तेच्या काळोखांतले सर तेच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावरताचेर आनी आमच्या बावरताचेर तुजी देश घाल तुजी खुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दिने एक वडान सांबाळ तुजे थंय राजवट चलयताय ससण्याच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सोम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कपलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची कपलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. शम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्ट्यान कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप करता ती या शेळयेच्या जेवणाक पयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. रंग म्हाका दोशेना धैर्य दिता मोजो जेजू कश्टांत पडटाना. रंग म्हाका दोशेना धैर्य दिता मोजो जेजू कश्टांत पडटाना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. निकसूर पोरू मोगाना निराश कैदी समजोना. म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियेवचो ना. निकसूर पोरू मोगाना निराश कैदी समजोना. म्हजे सोवे जेजू आसा हांव भियेवचो ना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. पिडे शिडे पियेना दुस्मानाक हांव पावचेना. जेजू म्हजो जावो नेता उलो मारतना. पिडे शिडे पियेना दुस्मानाक हांव पावचेना. जेजू म्हजो जावो नेता उलो मारतना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. पुरासन भोगाना आळसाय म्हाका धरिना. पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करतना. पुरासन भोगाना आळसाय म्हाका धरिना. पवित्रात्मा कृपा दिता सेवा करतना. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा. जेजू म्हज्या गरजांत म्हाका पावता. प्रार्थूया. बापा खरेंच तुझ्या उतरा मारी पात सर्गीच्या रासाचे गोट सता मिस्त तुवें आमकां कळीत कर. आज तुझ्या पुता जेजू ते तुवें आमकां एकवटायलाय मात्र न्ही जिवीत तुवें आमकां जोड दिलाय. ती शांती ते समाधान तो संतोष खरेंच तुका वळख खाल्ल्या वरी सत मानलेल्या वरी तुजे उतार स्वीकार केल्ल्या वरी आमी जोडला. तो केदींच आमी वगडायन अशें सदांच ह्या भावार्थान तीर रासोंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणें करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो. सर्पाक वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्याचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्याचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. बसून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे